एंट्रन्स जाता सांताक्रुजाक आनी एंट्रन्साक न्हू सदांच म्हाका जाय अशी लीप उरलेली सो ताका लागून हिंगासरान पेवर घालपाक केलें रोडाक सावन आतां माती आहा न्हू ती माती कितें आसता माती न्हू पत्ती रोडार येता बगर आनी ती आतां डस्ट जाता ताका लागून हिंगासर तर आमी आतां पेवर घालीत न्हू जाल्यार मागीर डस्टूय जावचो ना आनी पळोवपाकूय बरें दिसतलें अशें करून हिंगासर आमी एक अशें बॅलिस्टर घालून अशें बरें करपाक केलां चेन बा घालून हिंगा एंट्रन्साक आमच्या ग्रावंडाचेर ओके तसोच आतां फाटल्यान न्हू आमचो सिनियर सिटीजनाक हांवें खेळपाक केला म्हणजे कसलीय गेम थिंगा म्हजी बॉडी तेंची एक्टीव उरपाक तें एक म्हाजें काम चालू आहा तशेंच 4 हांब्यांनी म्हाका आतां बरें करपाचें आहा थिंगा आतां ऑलरेडी पेवर घाल्ल्या आम्ही पळयला थंय पेवराचें काम चालू आहा आनी आतां ते 4 हांब्याचे जे बसपाचे आहले न्हू ते आतां उंच काडपाक शिकयता आतां थिंगासर हांवें फायल घाल्लेली आतां ते म्हाजे उंच सरतले एक पाट ते जालें न्हू थिंगा म्हाका एक आमची सांगाची हिस्ट्री बरोवंक जाय आमचे 4 हांब्याचे आमचो साकर चांडे आमचो तो येयलोलो म्हाज्या बरोबर प्लस केतक नाशोरकार तेणी डिजायन केल्लो आनी गोंयची आज ती हिस्ट्री तेणी म्हाका सांगल्या दिसपाक न्हू ती सारकी इम्पॉर्टंट आदी लोक कशे हिंगासान 4 हांब्यानी वयताले हिंगासर ते शर्ट घालताले आनी पणजी वयताले आदी कितें जातालें आदी तुका लोकांच्यान अशें शर्ट आसतना पणजी वचूंक मेळनासलें ताका लागून ते शर्ट थिंगा लांबयताले अशी तेजी हिस्ट्री आहा तांकां सांगलें ती हिस्ट्री तुमकां बरोय गमल्यान बरे भाशेन म्हणलें लोकांक आमच्या गमत सांगता दिता तशीच आतां फुटपाथ ते सायडीच्यान आहा न्हू हे सायडीक ती हांवें केल्या फुटपाथ बांदपाक आनी ती फुटपाथ हांव सारकी घेतलो ती मातशी मोडलेली आहा ती सारकी घेतलो तशेंच मेन म्हणजे कितें जालां न्हू हिंगासान एक पायपलायन आमची गेलेली आहा सारकी आमच्या आउटपोस्टा कडेन ही पायपलायन कितें जाल्या न्हू ही पायपलायन आमची सिमिटेड टायमाची आनी सिमिटाची ती सारकी मोडटा ताका आनी चान्स ना कनेक्शनां दिवपाक इतली वर्सां दिवन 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 ती वीक जाल्या म्हाका तो प्लंबर म्हणटालो कितें ह्या फुडें ती जावचें ना म्हणून करपाक केन्नाय मोडत जाल्यार मागीर लोक 3-4 म्हयने उदीक नासतना वयतले ताका ऑलरेडी ती पास केलें टेंडर जालो वर्क ऑर्डर जाली आतां केन्नाय म्हाजें हें काम करूंक जाता म्हाका तो रस्तो आतां पत्तो फोडचो पडटा म्हणून आतां हांव तें चिंततालो कित्याक थोडे म्हणटाले रस्तो मागीर कर मात कितें हांवें चिंतलें रस्तो म्हणलें सद्याक करया आनी मागीर रस्तो फोडटाना हांव ती ब्लेडीन फोडूंक सोदता JCB घाल्ली न्हू आख्खो रस्तो पिड्या आतां ब्लेडीन जर फोडलो न्हू तितलोच फोडलो न्हू जाय तसो सायडीच्यान करूंक मेवता ते भाशेन आतां म्हाजो प्लॅन आहा तो करपाचो खुबशीं कामां हांवें केल्लेली आहा सांगतलो जाल्यार खूब टायम वयतलो तुका आमच्यो वयली टांक्योय जाता 5 टांकी घेतल्या व्हडल्यो उदकाच्यो 24 मिटर हायटीचेर हांवें 4 टांकी घेतलेली आहा त्यो तर जाले न्हू जाल्यार आमच्या लोकांक तुका सांगता एटलिस्ट म्हाज्या हिसपान 50 इयर्स तरी लोकांक त्रास जावचे ना कित्याक आमकां प्रेशराकी प्रॉब्लम जावचे ना कितें जाता न्हू लोक कितें करता एक एक पाटोडे डायरेक्ट पायपलायनीक न्हू मोटर घालता वयर चडोवपाक बरें म्हणल्यार लोकांनी कितें करूंक जाय तिंगा सकलां खुबशे लोक तशें करता सकलां संप बसयता एक टांकी बसयता सकलां ते टांकयेन उदीक घेता आनी मागीर ते टांकयेक ते मोटर घालता मागीर थोडे लोक कितें करता टांकये नासतना डायरेक्ट मोटर घालता मेन लायनीक आनी वयर चडयता मागीर तेन्ना कितें जाता तशें केलें न्हू सायडीच्या घरांक मागीर उदीक येयना तेंचो प्रेशर डावन जाता ताका लागून म्हाका असो एक रिक्वेस्ट आसलो लोकां कडेन सदांच संप बसोवन तर संपाक तर हें घालीत तेंच्या घरा कडेन मोटर बसयत न्हू जाल्यार दुसऱ्याकूय त्रास जावचे ना खूब काम आहा मागीर केन्नाय हांव तुमकां सांगता पयलें सद्या गरमेचें तें उगडास केलां म्हणून म्हाका पयलें सद्या हांव आख्ख्या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक तशेंच आख्ख्या गोंयच्या लोकांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणी तेंचे फंडमेंटल रायट्स आमचे वोटिंगेचे तेणी वोटिंगा दिसा जातले भरपूर मोटांनी हिंगासर तेणी वोटां हिंगासर दिलेली आहा लोकांक वोटींग केलेली आहा आपलो फंडमेंटल रायट तेणी एक्जिक्यूट केलेलो आहा ताका लागून हांव सगळ्या लोकांक थँक्यू म्हणटा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या तशेंच आख्ख्या गोंयच्या कित्याक अशें आमचे आनी कितें वताच्या काळार आनी कितेंच आमचे कडेन इन्सिडंट नासतना कितेंच कांय प्रॉब्लम नासतना पिसफुली लोकांनी हिंगासर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वोटींग केलेलें आहा ताका लागून हांव लोकांक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच तूं म्हणटा आतां हिंगासर हे आतां पळय हीट जालो तुवें पळयलां आतां पावसी आतां ह्या टायमार पावस येता ह्या पावसाचो आदल्या भशेन आतां टायमींग ना कळ्ळें न्हू कित्याक आतां पावसाची गरजूय आहा कित्याक आतां चड हीट जालोलो आहा आनी हें म्हाज्या हिसपान हें आतां अशें बऱ्या भशेन अशें चलोंक जाय आनी कामां तूं म्हणटा खुबशीं कामां हांवें गेल्लेलीं आहा कित्याक म्हाका न्हू नॉलेज आहा कामाची कित्याक आमच्या टायमार हांव ह्याच फिल्डार आसलो ग्रावंड लेवलाचेर हांव कामां करी आनी म्हाका लोक सांगचे आदी म्हाका लोकांचो प्रॉब्लम खबर आहा कितें लोकांक गरजेचें कितें पळय तें आनी लोकांनी तें सांगत न्हू जाल्यार आनीक बरें जाता खुबशीं कामां हांवें गेल्लेलीं आहा ऑलमोस्ट आतां म्हाजी आनी 300 सुमार कामां आतां हांवें गेल्लीं आनीक कळ्ळें न्हू ही तर कामां म्हाजी जालीं न्हू जाल्यार आमची कॉन्स्टिट्युन्सी मातशें तरी बरें जातलें कित्याक हे कॉन्स्टिट्युन्सी आमची खूब फाटीं गेलेली आहा आनी जितलीं कामां करता तितलीं उणी आतां हे दिसांनी म्हाजो आतां
4 आमी तो कलवटी चालू जाता थिंगासर कलवट बांदपाक केला तो चॉकअप जाला ते पयलो आसतले फाटल्या दिसांनी खूब वर्सां फाटीं थिंगासर 4 आम्यांनी उदीक घेताली रोडार सारकें आनी खुबशे लोक आमचे आग्रान पडलेले मोटरसायकल घालपाक चलयताना आमची भयणी आतां थिंगासर कित्याक जाताले ती तो कलवट आसलो न्हू आमचो सांको 4 आंबे काडटकूच तो न्हू चॉकअप जाला आनी थिंगचें उदीक इन्ने येना आनी हिंचें उदीक किन्ने वचना मानशे वचना ताका लागून ते उदीक रोडाच्या वयल्यान वयताले आतां हो तर सांको हांवें बांदलो न्हू हांवें ऑलमोस्ट आनी 4 मिटर तो एक्स्ट्रा वाडयला आनी ग्रोन केला आनी मातशें वायट येता ताका आनी तो तर सांको जालो न्हू जाल्यार सगळ्या लोकांक आमच्या हिंगासर प्रॉब्लम जावचे ना तशेंच म्हाजे तूं पयलो आसतलें हायवे मेचे नियाजा कडेन थिंगासर हांवें 2 कलवट घेतल्या व्हडले ऑलरेडी एसेंब्लीन हांवें भोव मारून 2-3 पाट उलोवन आतां म्हाजे केले सीएमान ताका लागून चड आनी चड व्हडलें काम खातीर हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या सीएमाक ऑनरेबल सीएमाक कित्याक हें काम तेणें आमच्या लोकांक लागून केल्लें हांव कित्याक आतां एक कलवट आतां आमी फास्ट बांदपाक केला कित्याक आतां एक्सप्रेशन येतलो दोनी बांदून गेले जाल्यार मागीर लोकांक एक्सप्रेशन टायमार त्रास जातले ताका लागून एक म्हणल्यार पयलो कंप्लीट करा दुसरो बांदतात हांव इस्त्रेलाच्या मातशें रोड पळय आतां चोट्टी गेल्या न्हू थिंगा घालतलो थिंगा घाललो कितें जातलें ऑपोजीट सायडच्यान पळय उदीक कुसलां न्हू इस्त्रेला कडेन तें उदीक सगळें रोटेट जावन तें दर्याक वयतलें आनी फ्युचराक आमचें अशें घाणीचें उदीक उदच्यान आनी वास वयतलो तें एक म्हाजें कामां अशीं खुबशीं कामां हांवें घेतलीं आतां तुका सांगतलो जाल्यार म्हाका टायम ना तुका थँक्यू म्हणटा तुवें मुद्दम टायम काडून तुवें म्हाका विचारलें म्हणून